आमचे संविधान ज्या मनशांनी रचलें तांणी राजेशाही पळयल्ल्यो, तांचो अभ्यास केल्लो, तांणी हुकुमशाही पळयल्ल्यो, तांचो अभ्यास केल्लो, आनी तांणी लोकशाही पळयल्ल्यो, तांचोय अभ्यास केल्लो. हें सगळें करून लोकशाय ही पद्दत आमी मानून घेतली. आनी लोकशाय ही पद्दत मानून घेतकच मागीर ते लोकशायेच्यो ज्यो खुमो आसात, त्या लोकशायेचे जे मूलभूत तत्वां आसात, ती तत्वां पाळप हें आमचें कर्तव्य आनी आमची जबाबदारी जाता. ना जाल्यार कितें घडूं येता, आज एकल्याक दिसता आपले माथ्यार मुकूट घाला, तो मुकूट घालून आपणें भोंवचें. तोच कित्याक भोंवता म्हणून गोंयांतले 12 मंत्री मुकूट घालून 12 तालुक्यांनी जर भोंवंक लागले, ताजो परिणाम कितें जातलो? ताजो एक बरो परिणाम जातलो, पर्यटन उद्देग वाडटलो. देशभरचे लोक पळोवंक येतले की मुकूट घालून मंत्री कशे तालुक्यांनी भोंवतात काय म्हणून. पूण हाजे भायर आनी कसलोच फायदो जावचो ना, कारण मुकूट कांय करना, मुकुटाक कसलोच अधिकार ना, मुकुटाक लोकशायेंत स्थान ना. गरज आसा ती लोकशायेन जे अधिकार दिल्यात आनी ज्या अधिकारां वरवीं मनीस एका अमक्याच पदाचेर पावला, त्या पदाची जबाबदारी समजून घेवपाची. आनी जबाबदारीक सदांच एक मर्यादा आसता. मुख्यमंत्री जालो म्हणून तोच कितें सांगता तें फायनल अशें जायना, जावंक जायना. जाली जाल्यार ती लोकशाही सारकी चलना, ती लोकशाही विकृत जाता. आनी म्हणून लोकशायेंतले हे सामुदायिक जबाबदारेचें तत्व, कलेक्टिव्ह रिस्पॉन्सिबिलिटीचें तत्व हें मानून घेवप खूब गरजेचें. गोंयांत वेंचणूक जावन हालींच नवें सरकार सत्तेर आयलां. ह्या सरकारान ही जबाबदारी लक्षांत धरूंक जाय की ताची सामुहीक जबाबदारी आसा आनी त्या सामुहीक जबाबदारी दोळे मुखार दवरूनच ताणें फुडलें पावल घालचें पडटलें. एक मंत्री भ्रश्टाचार करता जाल्यार तें म्हाका कांय लागना, तो भ्रश्टाचारी अशें म्हणून मुख्यमंत्री कुशीन रावंक शकचो ना. एक मंत्री आनी कसली भानगड करता, ती ताजी भानगड चडांत चड काडून उडोवया, तें म्हाका कांय लागना अशेंय खंयचोच मुख्यमंत्री म्हणूंक शकचो ना. जर चूक खंयच्या एका मंत्र्या कडल्यानय जर घडली जाल्यार ती सामुहीक जबाबदारी मंत्रिमंडळाची. ती जबाबदारी मंत्रिमंडळान घेवची पडटली. हें लोकशायेंतलें तत्व जर मानलें तरच लोकशाय आमच्या देशांत घटमूट जावंक पावतली. आज भिरांत दिसता की केंद्रीय पावंड्यार आत्रे पयऱ्यार वा चाटये पावलाक लोकशायेचेर धपके पडत आसात. लोकशाय आवळून हाडपाचो, लोकशाय दामून दवरपाचो प्रयत्न जायत आसा, तरेक तरांनी जाता. कायद्याच्या नदरेन जाता, राजकारभाराच्या नदरेन जाता, धोरणाच्या नदरेन जाता, सगळे तरांनी जाता, उलोवपाच्या नदरेन जाता. उलोवप पसून आसा त्या लोकशायेंतलें दिसना. आनी ताका लागून हें जर वाडत गेलें तर हळू हें राज्यांनी पातळटलें. आनी राज्यांनी जर हेंच जावंक लागलें तर मागीर लोकशायेचो फुडार दुबावांत पडटलो. हो लोकशायेचो फुडार दुबावांत वा हुस्क्यांत पडचो न्हय, ह्या खातीर आमी लोकशायेंतलीं जीं तत्वां आसात ती सरकारान पाळची, कडकपणान पाळची. राज ना हांगा, राजेशाही ना हांगा, राजाचे हुकूम नात हांगा, राजाचो मुकुटूय ना हांगा. हें प्रत्येकान लक्षांत धरलें जाल्यारच आमची लोकशाही फुडें सारकी चलूंक पावतली. एक लक्षांत धरूंक जाय, हांगा सगळेंच सरकाराचेर सोडून उपयोग ना. अखेर राज्य कोणाचें? लोकांचें. लोकांनी लोकां खातीर लोकांचें राज्य चलयलें. म्हणटा जर हें राज्य लोकांचें, जबाबदारी लोकांचेर येता. देखून राजा प्रमाणे वागपी, राजेशायेंतले पद्दतीन वागपी सरकार सत्तेर येवचें न्हय अशें थारावपाची जर जबाबदारी कोणाची आसत ती लोकांची.
लोक जेन्ना ही जबाबदारी आपली समजून घेतले, लोक जेन्ना शाणेपणान वागूंक लागतले, तेन्नाच आमची लोकशाय रुळार येतली अशें म्हणूं येता.